first under national any historical winning moments before 15 years back started in under 14 nationals. First under 14 nationals same like Goa versus Tamil Nadu final 2006. If you play first under 14 nationals same men and women's same like same Goa versus Tamil Nadu, but at that match winners Goa. The breaking bar under 12 boys first under 12 nationals in historical achievements. Both Tamil Nadu boys and girls, congratulations. First of all, honoring Tamil Nadu State Secretary, Honorable Narayan Sir, Secretary General, Tamil Nadu Tennis Cricket Association. Honor to myself, sir. Boys champion of Tamil Nadu. Clap panna. The champion of under 12 Tamil Nadu. रील कशी करती उभे कर मगो आणि तामिळनाडूक आसा 13 तारखेच्यान जो नॅशनल चॅम्पियनशीप क्रिकेट टोर्नामेंट टेनीस बॉलाचो हांगा घडोवन हाडलो आनी ज्या तरेन गोंयचे परफॉर्मन्स आसा ह्या बाबतीत तुमकां कितें म्हणपाचें आसा? दोनी आमी म्हणलां की बॉयज आनी गर्ल्स दोनी रनर्स अप जाल्ले आसा. कितें चुकलें की जिखपा खातीर? पळय फर्स्ट म्हटल्यार कितें हो फर्स्ट अंडर 12 नॅशनल आसलो आनी आमकां अशें आसा की प्रॅक्टीस करपाक चड टायम गावलो ना. सो मेन हेतून कशें आसा की ह्या टिमीन कॉम्बिनेशन बसप इम्पॉर्टंट आसता. सो त्या खातीर आमचें मातशें खंय तरी एक लीक हें जालें आनी पळोवंक गेल्यार तुमी पयला आसतलें की काल 2 दिसांक आमचो परफॉर्मन्स भुरग्यांचो चड बरो आशिल्लो. आयज मातसो तेंचो परफॉर्मन्स हांव नको कित्या खातीर हें जालें तें, पण हांव तरी आसतना आम सॅटिस्फाय कित्याक फर्स्ट टायम टीम आनी आमची टीम आशिल्ली ती खरीच अंडर 12 अशी न्हू. थोडी भुरगीं अशी आहा की 10 वर्सांची 11 वर्सांची आसताली. तेंच्या ती कितें फर्स्ट टायम अशें ती घरांच्यान भायर सरल्या. क्रिकेटूच अशी न्हू ती घरांच्यान भायर सरल्या आनी तेंच्यांनी हांगा येवन हो परफॉर्मन्स करप म्हटल्यार म्हाज्या हितून जाल्यार तो खरोच म्हाका जाल्यार विनर कशें म्हाका दोनूय टिमी विनर कशी अशें. आनी हेतून अशें म्हाजें तशें न्हू म्हाज्या वांगडा आशिल्ले म्हाजे सहाय्यक म्हणटा तशें दोगूय लेडीज कोच लक्ष्मी आनी दिपिका तशेंच प्रतीक तशेंच बाकीचे जे पेरंट्स आशिल्ले तेंच्यांनी आमकां ह्या इतले हांगा पावपा खातीर खूब सपोर्ट केलो. तेंच्या खातीर हो आमी हे करूंक पावले. आमी हांगा जेन्ना तामिळनाडूक ज्या प्लॅटफॉर्माचेर फाटल्यान प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें आमी आयकल्लें की ही जी सर्टिफिकेट भुरग्यांक नॅशनल चॅम्पियनशीप निमतान मेळिल्ली आसा ही खूब इम्पॉर्टंट आसा. हेचेर तुमी कितें उलयतले? हय खरें म्हटल्यार खरेंच कित्याक म्हाका एकूच सांगूंक दिसता अशें की टेनीस बॉल ही एकूच अशी क्रिकेट हें आसा रिकॉग्नायज आसा ती मिनिस्ट्री कडेन रिकॉग्नायज आसा. बाकीची खंयचीच क्रिकेट ही रिकॉग्नायज ना. ही एकूच. आतां तुमी पयले आसतले हांगा इतले फोटो दिसता हे तामिळनाडूचे हे सगळे प्लेयर हेंकां सगळ्यांक हे टेनीस बॉलाच्या सर्टिफिकेटीर जॉब गावले जाल्यार तुमी पळयता आसतले पोस्टा ना कोण GST ना कोण हें आसा हे सगळे भुरगे टेनीस बॉल खेळोनूच हे
आयज जॉबाक लागलेले आसा. तशें आमच्या गोंयानूय रिसेंटली आतां पयरूच आमचो एक तो PSI आमचो अभिषेक गांवकर म्हणून तोय बी हाका लागलो. तशें पुलिशेन खूब जाण, तशेंच एकावंट्सान जाण खूब डिपार्टमेंटांनी अशें स्पोर्ट्साचे हेजेर ही सर्टिफिकेटीचेर हेजेर जॉबाक लागलेले आसा. ओवरऑल म्हणीत जाल्यार इंडियन तशें पयरूच रिसेंटली आमचो तो इंडियेचो एक अमन श्रीवास्तव म्हणून एक कॅप्टन आसा, जो इंडियेचो कॅप्टन बॉयसाचो आशिल्लो, तेका JSTन पयर तो एक जॉब लागला भोपालाक आसा तो. अशें खूब सर्टिफिकेट, तशें मार्क्स तांकां जे सर्टिफिकेटीक जे आसा पळय ताका मार्क्सूय गावता, जे एग्जामीक तांकां मार्क्स आसा ते मार्क्स गावता. सो खूब खरीच ही सर्टिफिकेट व्हॅल्यू आसा ताका. ज्या टोर्नामेंटाक तुमी कोच म्हण हेड कोच म्हण आशिल्ले, थोडे पेरंट्स किंवा थोडे प्लेयरांक अशें दिसता की आमकां प्लेईंग स्कॉडाक दवरले, प्लॅटफॉर्म जो ग्रावंड आसा तेजेर खेळपाक मेळना, पूण हे सगळे गणित जे ग्रावंडार जाय जिखपा खातीर तेन्ना करता तुमकां कितलो त्रास जाता? त्रास हो खूब जाता. तुमी पयले आसतले आयज सगळे इंटरनॅशनल लेवलाक सुद्दां तेच चलता. कारण आयज जो परफॉर्मन्स करता तो फाल्यां परफॉर्मन्स करतलो हेजें हें बी आसना. पण एक कितें आसता की जेन्ना एक टीम परफॉर्म करता तो मागीर एक भुरग्यान कितें एक मिस्टेक सुद्दां करूं, पण ती टीम जेन्ना जिखता कोचाच्या मायंडान, सगळ्यांच्या मॅनेजमेंटाच्या मायंडान हेंच आसता की बाबा ती टीम जिखलेली आसा, तीच टीम आमी फुडें व्हरपाची. सो तेतून बदल करप कितें जाता, बदल करप हें म्हाकाय बी पटना. सो हे म्हाजें हें तेच धोरण आसा की जी टीम विनींग टीम आसा ती टीम आमी फुडें व्हरता अशी. गोंय सरकारा कडेन कितें मागतलो की जें तुमचें असोसिएशन आसा सरकाराच्या आदारान कितें सुदारणा जाय हितूंत? गोंय सरकारा कडेन आयज पर्यंत आमकां गोंय सरकार पयलीं आमकां भरपूर सपोर्ट केल्लो, स्पोर्ट ऑथॉरिटी आमची गोवा तेच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट केल्लो आनी हेज्या फुडें ते सपोर्ट करतले. हांव अशें म्हणटा की हांव कांय मागिना. म्हाजें अशें आसा की हांव म्हणटा म्हाका कितें एक चान्स गावता तेजो हांव जाता तितलो म्हाजो उपाय करून घेता आनी तेजें तुमी फळ कितें तें तुमी पळयलें आसतलें. पालकांक, प्लेयरांक आनी गोंयकारांक मॅसेज कितें? पालकांक एक मॅसेज म्हटल्यार पयलें म्हटल्यार मोबायला पयसान भुरग्यांक मातशें पयस दवरात. मोबायला कडल्यान पयस दवरतले जाल्यार ताचो एक उपाय हो आसा की तांकां जातले की ग्रावंडार खेळपाक धाडात. जितले ते खेळपाक गेले ग्रावंडार म्हणजे तितले एटलिस्ट ते 2 वरां ते मोबायल विसारतले. सो हेंच म्हाजें हें की जाता तितले हांव अशें म्हणना की क्रिकेटूच अशें म्हणना, खंयच्याच स्पोर्ट्सान पण ताका इनवॉल्व जावं दी स्पोर्ट्सान, जेणे करून ते फिटूय उरतले आनी जे मोबायल जावं आनी कसलें हें आसा पळय तेजे पासून पयस उरतले. सो हेंच म्हाजी तांकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट आसा. सो थँक्यू. थँक्यू व्हेरी मच. आणि आतांच आमी कवरेज ती तुमचे मदीं घेवन आयिल्ली आसा ती म्हणल्यार अंडर-12 नॅशनल लेवलाचो चॅम्पियनशिपीचो क्रिकेट टोर्नामेंट हांगा ऑर्गनायज केल्लो तामिळनाडू. विविध स्टेटींतले हांगा प्लेयर्स खेळ्ळे. अंडर-12 जो आमी म्हणटा की भुरग्यांक धाकटी एजीचेरच आमी प्रमोट करपाक जाय, हो एक कॉन्सेप्ट असो. तितूंत भारत सरकाराचो तितलोच इनवॉल्वमेंट आसा. एक सर्टिफिकेट भुरग्यांक दिल्ली वता, हांगा सांगली वता की ही सर्टिफिकेट इतली व्हॅल्युएबल आसा की फाल्यां नोकरी समज तुमकां जाय स्पोर्ट्स कोर्टांतल्यान जाल्यार ही सर्टिफिकेट तुमकां मदतफूल जातली, हेल्पफूल जातली अशें हांगा तामिळनाडू कितलेशे जे टेनीस बॉल क्रिकेट असोसिएशनाचे जे वांगडी आसा तांकां हांगा जॉब मेळिल्ले आसा. ते वारंवार हे ते हांगा सांगत आसले. हांव खास करून हांगा जी कवरेज तुमचे मदीं घेवन आयिल्ली आसा अंडर-12 गोंयची चलयांची टीम हांगा रनर्स अप जाल्ली आसा. त्याच बरोबर जे चले भुरगे अंडर-12 हांगा रिप्रेझेंट करपाक आयिल्ले तेय रनर्स अप जाल्ले आसा. तामिळनाडूची टीम हांगा जैतिवंत जाल्ली आसा. बॉयज हितूंक आनी चलयांच्या हितूंक तामिळनाडूच हांगा जिखल्या. महाराष्ट्र, पॉंडिचेरी, चेन्नय, बेंगलोर वेगवेगळे स्टेटी हांगा पार्टिसिपेट जाल्यो. पूण हांगा तुमचे मदीं ही अपडेट घेवन येतना इतलेंच आमकां म्हणपाक जाय की भुरग्यांक मुखार काडटले जाल्यार आमकां अशें टोर्नामेंट गोंयांक ऑर्गनायज जावपाक जाय. आमी कर्नाटकाक पयलां, आंध्राक पयलां, आतां तामिळनाडूक आमी हे टोर्नामेंट ज्या तरेन अंडर-12 हो टोर्नामेंट पयल्याच फावटी हांगा घडोवन हाडला आनी बरी भुरग्यांक सवलत आनी भुरग्यांक जी वेगळी स्टेटीक आयली नंतर बाकीचे इतर वातावरणाक जुळपाक जाय, कशें खेळपाक जाय, हो प्रेशर कसो हँडल करपाक जाय, हें सगळें आमकां ह्या टोर्नामेंटांतल्यान दिसून येता. सो हांव मागतां गोंय सरकारा कडेन अशें टोर्नामेंट गोंयांक हांगा रिप्रेझेंट करपाक जाय. वेगळ्या स्टेटींतले जे प्लेयर्स आसा ते गोंयांक येवन खेळपाक जाय. सो एक बरो कॉन्सेप्ट हांव म्हणटा की थोडो जे ग्रावंडार जी फॅसिलिटीज मेळपाक जाय तेजेर विचार करपाची गरज आसा. पूण आमी खास करून ही कवरेज दिल्ली आसा. गोंयच्या दोनी टिमींनी हांगा परफॉर्मन्स एकदम बरें दिल्ले आसा. देव बरें करूं आमी आसा तामिळनाडूक आनी तामिळनाडूंतल्यान आमी कवरेज दिल्ली आसा. आतांच 3 दिसांचो हो टोर्नामेंट हांगा सोंपलेलो आसा, समाप्तन जाल्लें आसा आनी ह्या निमतान आमी थोडी अपडेट तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. देव बरें करूं. नमस्कार.